कितें म्हणटालो हय तेच सांगतालो याला फुटलं फुटलं आयज आमी डोंगरी ह्या गांवांत आसा आनी कारण एकूच आसा तें म्हणजे एक डेव्हलपमेंटल वर्क तो आमचो फाटल्यान तुमी पळयता आसतलो फाटल्यान दोंगर कोसायटा म्हणल्यार जो दोंगराचो पोर्शन आसा तो कोसायटा आनी ताका लागून एक रिटर्निंग वॉलाचो प्रपोज केल्लो तो 2018 म्हणल्यार 2018 पासून आयज 2025 जाली हें काम जें आसा तें जावपूच नासलें हांव पयलीं म्हणजे आमच्या सरपंच प्रशांत नायक हांकां वेलकम करता तशेंच आमचे पंच सदस्य लोकल पंच सदस्य प्रेमानंद जो आसा तांकांय वेलकम करता तसोच आमचो नंदेश हो आदोशी मंडळ विलेज पंचायतीचो पंच सदस्य आसा आमचो मयेकर जो इंजिनियर आमचो RDAचो आसा तशेंच आमचे जो मोहन बाब जो कॉन्ट्रॅक्टर तांकांय वेलकम करता गांवचे सगळे ग्रामस्थ तशीच ग्रेशियस मॅडम ज्यांच्यांनी जो बॉस्को ग्रेशियस आसा यांच्या नांवान हांगा आमकां जी NOC आसा ती NOC गावली आनी त्या कारणाक लागून हें काम जें आसा तेजी सुरवात जावपाक पावली पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक देवी जगदंबा सची शांतादुर्गा देवीच्या आशिर्वादान आमी हें काम आयज हांगा फुडें व्हरपाक शकता आमी पळयता की RDAच्या अंडर आमी खुबशीं कामां ऑलरेडी प्रपोज केल्लीं आसा आनी हें जें काम आसा जें पयलूच जेन्ना हांव निवडून येयलो 2022 तेन्ना पयलूच हें काम आमी घेतलेलीं 2 कामां घेतलेलीं एक नेवरा आनी एक आदोशी मंडळ विलेज पंचायतीन आनी हें एक काम तितून आसलें आनी RDA जो डिपार्टमेंट आसा रूरल डेव्हलपमेंट तितून खुबशीं रूरल डेव्हलपमेंटाची कामां घेवपाक शकता आमी कंटिन्युअस आमचो फॉलोअप चालूच आसलो पण कांय कारणाक लागून ते डिले जाले फंड अनअवेलेबिलिटी जी आसली ताका लागून ते फुडें गेले आमी जो बॉस्को जॉर्ज आसा तांकांय अपडेटेड आसताले सदांच की हें आमी कशे भशेन काडून हाडटले म्हणून आनी तेजो प्रोसेस जावन वर्क ऑर्डर पासून पडली आमकां आनी आयच्या दिसा हे कामाची जी सुरवात आसा ती जाल्ली आसा तुमी पळयता फाटल्यान खुबशीं घरां आसा वयल्यान त्या घरांक हें कसत नाल्यार त्रास जावपाक शकता तशेंच फुडल्यान जीं घरां आसा तांकांय त्रास जावपाक शकता आनी तेकाच लागून एंटायर रिटेनिंग हॉल ऑलमोस्ट अराउंड हायट ऑफ 3 मिटर्स अशी रिटेनिंग हॉल येतली तशेंच तेका पाथवे जी आसा पाथवे फ्रॉम एंटायर स्ट्रेच जो आसा तो पाथवे आमी तितूनच प्रपोज लॅक्साचें हें काम आमी हांगा डोंगरी गांवांत आमी सुरवात केला आनी बेगांच्या बेगीन आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें आसा की हें एक्झिक्युशन आनी कंप्लिशन बेगांच्या बेगीन करचें जितून लोकांक त्रास जावपाक जायना आमकां वर्क ऑर्डर पावसाच्या पयलू पडलेली पण पावस मदीं आसा म्हणून आमी तें काम करून पावंक ना कित्याक हांगा खूब त्रास जावपाक शकताले कित्याक मटेरियल हाडपाक लागून जावं फाल्यां काम करता आसतना कोसोंक शकताले सो हेका लागून ते आमी फुडें दवरिल्ले सो अशें फुडें आमची सानंद्र मतदारसंघात खुबशीं कामां आसा आनी RDAच्या डिपार्टमेंटा अंडरूय खुबशीं कामां आसा हांव पयलू म्हणजे आमचो RDAचो जो डायरेक्टर आसा प्रेमराज तांकांय देव बरें करूं म्हणून सोदता तशेंच आमच्या RDAचे मयेकर इंजिनियर आनी बाकीचे तांचे स्टाफ कंटिन्युअसली त्यांच्या द्वारे कितें काम आसा तें करून घेताले तशेंच आमची आदोशी मंडळ विलेज पंचायत त्यांच्या थ्रू आमकां ज्यो रेजोल्युशन्स जावं कितें आसा ते टायमली आमकां मेळटा प्रशांत आसा तसोच प्रेमानंद आसा जावं आमचो नंदेश आसा हे सगळ्यांनी कॉर्डिनेट करून हे बेगान टायमली आमकां
खंयचीय रेझोल्युशन्स आसा ती रेझोल्युशन फोर्टनायटली मिटींग जावं ग्रामसभा रेझोल्युशन्स ही करून आमकां हाडून दिवन ही कामां एक्झिक्युशनाक पडटा आनी तसोच आमचे जे स्टाफ आसा तांकांय देव बरें करून म्हणून सोदता तेंच्यांनी ह्या कामाची फॉलोअप घेतले आमचो मेन म्हटल्यार हांव मुद्दम थँक्यू म्हणपाक सोदता बॉस्को ग्रेसियस आनी तेंची फॅमिली कित्याक तेंच्या आदारानूच हें जावपाक शकलें नाल्यार ती समज फुडाकार घेयनासली आनी ती समज एनओसी दिनासली जाल्यार हें काम जावचें नासलें सो सगळ्यांक खरेंच देव बरें करून म्हणटा आनी फुडें अशीच जी डेव्हलपमेंटल कामां आसा सानंद्रे मतदारसंघात आमी खुबशीं कामां घेतलेली आसा आनी प्रामुख्यान जो आदोसी मंडूर विलेज पंचायत आसा त्याही विलेज पंचायतीन जितली आमचे कडेन जाता तितली आमी कामां घेतल्या हेच्या फुडें आनी कितें उरलां कित्याक खूब जाण अजून आमकां प्रपोजल्स दीत आसा कशी आमचे कडेन कामां जातली खंय खंय फंड अवेलेबिलिटी आसतली ती फंड अवेलेबिलिटी घेवन आमी ती कामां कंप्लीट करतले आनी सानंद्रेचो जो एलन नोरोना हाऊस टू चर्च असो रिटेनिंग वॉल नेवरा गांवांत आसले आनी एक हे आमचे दोंगरी गांवांत हो जो रिटेनिंग वॉल आसा हे आसली ही दोन्ही पेंडिंग जी कामां आसा ती आमी प्रायोरिटीचेर घेतली आनी आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप आसलो आमकां वर्क ऑर्डर पासून पावसाच्या पयलू गावली पूण हांव एक सांगपाक सोदतां मदीं आमकां कित्याक डिले जालो तो डिले जालो म्हणजे फंड अवेलेबिलिटी कित्याक फंड आरडीआयच्या अंडर फंड अवेलेबल नासलो खुबसो पयलूचो फंड आसा कित्याक हांव फॉलोअप करतालो म्हाका खबर आसलें पयलू खूब कॉन्ट्रॅक्टरांक पेमेंट दिवपाचो उरलेलो मायनसान गेल्ले सो ताका लागून ते फंड अवेलेबिलिटी ना म्हणून ते फुडें फुडें वयताले आमकां अशेंय सांगलें की तुमी चड प्रपोजल घालनाका तुमी फक्त 2 वर्सांक प्रपोजल दिया आनी तशीच करून आमी पयल्या वर्साक ही दोनूय प्रपोजल हांवें दिल्ली आनी तें जें काम आसा तें आयज सुरवात जाल्ली आसा आनी हें आमी एक्झिक्युशन करून कंप्लीट करतले मात एक सांगा आरडीआयचे म्हटल्यार आमी दुसरे स्टेटीन पळयता आरडीआय एक व्हडलें डिपार्टमेंट तांकां खूब फंड मेळटा मात गोंयांत तो त्या पद्दतीन सपोर्ट असो मेळना म्हाका तरी दिसता कित्याक खुबशीं कामां जावपाक जाय आरडीआय रुरल डेव्हलपमेंटाच्या अंडर आमकां खुबशीं कामां करून लोकांक म्हटल्यार रुरल सेगमेंटान कितली लोकांची रिक्वायरमेंट आसा ते फुलफील करपाक जाय आयज दुसरे फावट आमी दोंगरे येयल्ले आसा आमदार विरेश बोरकर दोंगरे येयल्लो आसा पयले फावट म्हटल्यार एक रिनोवेशन काम जे वॉटर टँकाचे जाल्ले आसा तेजें इनॉग्रेशन हें केल्लें आसा आनी आतां हे सेकंड टायम आमी येता हांगसर जे रिटेनिंग वॉल जी 2018 पर्यंत पेंडींग आशिल्ली ती आयज तेजें फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आमी आमदार विरेश बोरकराक खरेंच एप्रिशिएट करपाची गरज आसा की 2018 हें काम घातलेलें जेन्ना तो निवडून येयलो तेन्ना ते हें काम फॉलोअप घेतलें आनी तुमकां मुद्दामून सांगपाक सोदता की आमी हांव नाल्यार प्रेमानंदाकूय एप्रिशिएट करपाक गरज आसा कितें एनओसी घेवपाक लागून प्रेमानंद कुट्टिले एनओसी घेवपाक लागून तो स्वता भोंवतालो हांगसर मॅडमी कडेन फॉलोअप घेतालो मॅडमूय येताली हांगसर एनओसी हे करपाक लागून सो सगळ्यांक एप्रिशिएट करपाचें कित्याक ती एनओसी गावले शिवाय हांगसर ती कामां आसा ती जावपाक शकना आनी वयर पयल्ले आसता तुमी 10-11 घरां आसात आनी ती जर रिटेनिंग वॉल जर जायना ती कोसळून कितें जावपाक शकता पडपाक शकता नाल्यार घरांत कितें माल जावपाक शकता सो ही अत्यंत गरजेची ही रिटेनिंग वॉल जाय आशिल्ली आमकां तशेंच आमदारान सांगलें की आमचे ते पाथवे आसा तिवूय जावपाची आसा आनी हांव ताका रिक्वेस्टूय करता की जी पाथवे आसा जी लोकांची घरांत हांगसर वयता ती चडटी आसा तिवूय मातशी जाता तितले बेगीन ती रिपेर जावन कित्याक लोकांक खूब देंवपाक चडपाक खूब त्रास जाता आनी ती जातली ही म्हाका आशा आसा परतून एकदां आमदाराक देव बरें करूं तशेंच ते आरडीए डिपार्टमेंट जे तेंच्यांनी जे फॉलोअप घेतला तेंच्यांनी करून घेतलें तशेंच तेंचे आमदाराच्या ऑफिसांचे स्टाफ स्पेशली हांव सांगूंक सोदता तुषार गांवस आसा तो फॉलोअप घेयत आशिल्लो तो येयत आशिल्लो हांगसर म्हाजे कडेन कोऑर्डिनेट करतालो तो सो तेकाय देव बरें करूं सगळे स्टाफाकूय देव बरें करूं थँक्यू